सगळ्यांक आमी येवकार दिता आनी आमी आसा सद्या प्लेसीचेर बाली केपें विलेजीन आनी ही जी आमी फुडें आसा ती जी आसा बिल्डिंग्स आसा ती विवेकानंद हायर सेकंडरी स्कूल बाली केपें गोवा 11th and 12th आनी तेंच्यांनी एडमिशन हांगासर स्टार्ट केलां 11th आनी 12th तेंच्यांनी केलां दीस युअर टिचर्स आनी आमचे ह्या स्कुलाचे प्रिंसिपल आसा श्री दामू नायक मातशें हांगासर आयल्यान या तुमकां वेलकम करता आमी गोवा रिपब्लिकान आयज तुमी एडमिशन स्टार्ट केलां मातशें तेजी सविस्तर म्हायती दिवंक शकता आमच्या व्ह्युअर्सांक आनी लोकांक शांतिनिकेतन शिक्षण संस्थेची विवेकानंद उच्च माध्यमिक विद्यालय हे 1993 सुरू झालं स्थापन झालं तातली 33 वर्सां जाली ही विवेकानंद उच्च माध्यमिक विद्यालय आर्ट्स अँड कॉमर्स हे दोन आमचे फॅकल्टी आसात ह्या वर्साक आमकां डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशनान सायन्स स्ट्रीम सुरू करपाचें परमिशन दिल्लें आसा फाटली 32 वर्सां जाली आमची गोवा बोर्डाचो रिजल्ट जो एग्जामीचो आसा 12वीचो तो बरो येता आनी ह्या वर्साक आमकां कॉमर्स स्ट्रिमीक 100% रिजल्ट मेळ्ळो आनी आर्ट्स स्ट्रिमीक आमकां 85% रिजल्ट मेळ्ळो जी भुरगीं आमच्या विवेकानंद उच्च माध्यमीक विद्यालयात एडमिशन घेतात ती चडांत चड गांवगिरी वाठारांतली आसा स्पेशली बारशे गोकुळे शिल्ली बारशे अडणे आंबावली मोरपिला ह्या वाठारांतली चड भुरगीं आसात आनी सांगपाक खूब खोशी भोगता की चडांत चड भुरगीं जी आमच्या हायर सेकंडरीक एडमिशन घेतात ती ST कम्युनिटीची आसात आनी तीं फर्स्ट जनरेशन लर्नर म्हणल्यार आमकां चड वायट दिसचें ना आनी ह्या भुरग्यांक आमी वयर काडपा खातीर तेंचो ऑलरावंड डेवलपमेंट करपा खातीर विविध तेंचे कडेच्यान अशी माध्यमांतल्यान प्रयत्न करतात आनीक आमी हो 12वीचो सुद्दां रिजल्ट बरो येवपा खातीर स्पेशल क्लासीस तांकां अरेंज करतात सांजचे आमचे रेमेडियल क्लासीस आसात आनी आमची 1 to 1 म्हळ्यार टिचर आनी स्टुडंट 1 to 1 सुद्दां टिचर घेवन बसोन तेंची ती पळय गुणवत्ता आसा ती वाडोवपा खातीर आमी प्रयत्न करतात आमचे कडेच्यान NSK अंडर नॅशनल स्कील क्वॉलिफिकेशन फ्रेमवर्क अंडर 2 स्ट्रीम आसा एक आसा आमचे कडेन ऑटोमोबायल आनी दुसरें आसा इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हाका सांगपाक खूब खुशी भोगता कित्याक ह्या वर्साक 12वीच्या एग्जामीक 3 भुरग्यांक आमच्या ऑटोमोबायलाक 100 out of 100 मार्क पडलेले आसात 100तले 100 गूण पडलेले आसात तशेंच जे पळय इलेक्ट्रॉनिक्स आसा तेतूंत बी 93 मार्क्स पडलेले आसात आउट ऑफ 100 आनी आतां आमी एडमिशन सुरू केल्लें आसा तेन्ना सगळ्या ह्या वाठारांतल्या भुरग्यांक आमी कॉन्टॅक्ट बी सुरू केल्ले आसा आमची टिचर वचून तांकां आमच्यो ज्यो फॅसिलिटी आसात तेंचे बद्दल म्हायती दिता तुमी पळयलां आसतलें बोर्डार आमची कितली फॅसिलिटी आसा त्यो तर तुमचे आमचे जे क्लासरूम आसात ते ICT एनेबल क्लासरूम आसात वायफाय फॅसिलिटी आसा आनी आमचे कडेन ते नॅशनल स्कील क्वॉलिफिकेशन फ्रेमवर्क अंडर 2 आसात ते ऑटोमोबायल आनी इलेक्ट्रॉनिक्स आमी प्रशिक्षण यात्रा आयोजीत करतात फक्त ST भुरग्यां खातीर न्हू उरलेल्या भुरग्यां खातीरूय बी आमी यात्रा करतात तशेंच आमचे हायर सेकंडरी स्टुडंट वेलफेअर फंड म्हणून क्रिएट केल्लो आसा आनी हो कोण केल्लो आसा आमच्या स्टाफांनीच क्रिएट केला आनी ह्या स्टुडंट वेलफेअर फंडा अंडर जे भुरगे पळय गरीब आसात ते गरीब भुरग्यांक आमी युनिफॉर्म दितात बुक्स दितात फ्री दितात आनी तेंच्यान जर ती एडमिशन थोडीशी फी आसा ती सुद्दां जर भरपाक जाय जाल्यार फी दितात हेजे मुखार वचून गोवा बोर्डाची पळय 12वीची एग्जामिनेशन फी आसा ती सुद्दां फी आमचे स्टाफ ह्या वेलफेअर फंडांतल्यान त्या भुरग्यांक दितात फ्री स्कूल सर्विसीस आसा एक आमकां गव्हर्मेंटान दिल्ली आसा आनी दुसरी दिल्ली ती बस आसा ती हुडकोवन दिल्ली आसा आनी हे बसीचे सुद्दां जे कितें मेंटेनन्स आसा अदर खर्च आसा ते सुद्दां आमचे स्टाफ वॉलंटरली करतात आतां भुरग्यांक पळय कितल्योश्योच स्कॉलरशीप आसात पूण त्यो स्कॉलरशीप आतां कितें जाल्ले आसात ऑनलायन जाल्ले आसात आनी ऑनलायन जाल्ले कारणान कितें जाता भुरगीं हेजिटेट करतात त्यो घेवपा खातीर पूण आमचो जो कंप्युटर टिचर आसा तो ईच एंड एवरी स्टुडंटाच्यो स्कॉलरशीप मेळपा खातीर तो सगळे प्रयत्न करता आनी आय एम व्हेरी हॅप्पी टू से दॅट दीस इयर ऑल द ST स्टुडंट्स गॉट आनी OBC स्टुडंट गॉट द स्कॉलरशीप आनी तेंचे ते पयशे तेंच्या खात्यांत दिल्ले आसा तेन्ना ह्या वाठारांतल्या सगळ्या भुरग्यांक एक रिक्वेस्ट आसा की तेणे हांगा येवन आपलो परफॉर्मन्स वाडोवचो आनी एक स्पेशलिटी सांगूंक सोदता की जी भुरगीं आतां पळय आमची 12वी पास जाल्या तेजो जर SSCचो रिजल्ट आनी जर 12थाचो रिजल्ट पळय जाल्यार खूब परफॉर्मन्स तेंचो कितें जाल्लो आसा बेटर जाल्लो आसा बरो जाल्लो आसा आनी एक खुशेची गोश्ट जावन आसा आमचे कडेन थँक्यू वेरी मच आनी सर तुमी दोन एक सांगले म्हाका एक इलेक्ट्रॉनीक आनी ऑटोमोबायल कितली भुरगीं आहा तेका आमच्या ऑटोमोबायलाक 35 भुरगीं आसलेली
12वे हां आणि इलेक्ट्रॉनिक्स आमचे 28 भुरगे हां आसतले हां आणि त्यांचे पळय तो आतां प्रॅक्टिकल्स बी घेवपा येता ते प्रॅक्टिकल्स बी आउट ऑफ गोवा स्टेट तेंचे नॉमिनेट केल्ले तेच मनीस येता आमी प्रॅक्टिकल घेना तेच घेता आनी ते येवन हांगा प्रॅक्टिकल घेता आतां तुमी मातशी आमची ती NSKF लॅब आसा ती मातशी तेच्या पयलीं म्हाका सांग ह्या एका ताका जॉब ऑपॉर्च्युनिटी कशी आसा आतां पळय ऑटोमोबायल आनी इलेक्ट्रॉनिक्स आसा न्हू तांकां इंडस्ट्री न्हू खूब ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी ते खातीर कितें आसा तेन्ना आमी तांकां 12th आनी 11th आसा फील्ड ट्रीप विजीट म्हणून ऑर्गनायज करता तांकां इंडस्ट्रीक व्हरतात ऑटोमोबायल स्पेशली ऑटोमोबायल जे पळय सेक्टर आसा ते ऑटोमोबायल सेक्टर जे पळय आतां आमी कार आसा तेंचे कारीचे शोरूम आसा तेंचे सर्वीस मेंटेनन्स आसता ते बी दाखोवपाक तांकां फील्ड ट्रीप ऑर्गनायज करता आनी ह्या भुरग्यांक ह्या ऑटोमोबायल पळय कंपनी आसात तितून तांकां स्कोप खूब आसता ऑटोमोबायल केन्ना स्टार्ट जाल्लो हे जाल्यार आमचे 6 वर्सां जाली आतां 6 वर्सांनी कितले भुरगे पास आउट जाले तितून आतां ऑटोमोबायल्सांतल्यान म्हाज्या हिशोबान जवळ जवळ 150 भुरगे तरी आमचे पास जाल्ले जॉब ऑपॉर्च्युनिटी कितल्या जाणांक जाल्या त्या फिल्डान काय दुसऱ्या फिल्डान गेले ते ना त्याही फिल्डान गेलेत आणि दुसऱ्याय फिल्डान गेले हां. कित्याक हो एकूच सब्जेक्ट आसा तांकां हां. अंडर NSKF आमची आमची कंपनीक बीन तुमी एप्रोच जाल्या काय हय आमी तशें आतां जे आमचे कंपनीचे बीन लोक हांगा बी सुद्दां आमी कडेन इंटरॅक्ट करतात इंटरेक्ट करता आणि त्या भुरग्यां कडेन ऑटोमोबायल स्पेशल ते गाडी घेवन येवन आमी इंटरॅक्ट करतात आणि जेन्ना पळय तांकां इंटर्नशीप एक 5 दिसां बी आसता त्या वेळार आमी भुरग्यांक त्या कंपनीक धाडटा हांगा साई सर्वीस जावं तेंचे हुंडाय जॉब ऑपॉर्च्युनिटी बरी आसा जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आसा म्हणूनच गव्हर्मेंटान सुरू केलें न्हू आतां मातशी आमी प्रोसीड करुया हय, मातशें तुमचे आमचे ऑटोमोबाईल हय, या सर लायट कडेन लायट जाले न्हू या ही आमची NSKF लॅब आसा NSKF व्हॉट इज द फुल फॉर्म ऑफ इट नॅशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क NSKF या सर ऑटोमोबाईल आणि वेलकम इलेक्ट्रॉनिक्स लॅब तुमचें नांव कितें सुजीत शेणवी शेणवी तुमी कितें ऑटोमोबाईल इंस्ट्रक्टर इंस्ट्रक्टर ऑटोमोबाईल शिकता यू आर फ्रॉम आय एम फ्रॉम मारगांव मारगांव एवरी डे आनी कितले दिसा सांगा सर हांगा फूल टायम आसता बट वॉट इज द टायमींग टायमींग इज फ्रॉम 10 to 4 आमगेले हां हां सकाळी आमकां ती थियरी आसता आनी सांजचे आमी प्रॅक्टिकल घेवप आनी मदलो ब्रेक ना मदीं ब्रेक आसता एक वराचो ब्रेक आसा ओके आनी कितले स्टुडंट आहा टोटल म्हाका 12th 35 आसा आनी 11th 10 आसा हां 35 35 प्लस 10 45 45 सगळे आसा आनी दीस इज 1 year कोर्स नो ना. 2 years 11th and 12th 11 and 12 तेन्ना Level 3, मागीर level 4. हां ओके आनी कितलो पर्संट लागला हें 100% रिजल्ट 100% येता हय लास्ट 6 वर्सां जालीं न्हू हय स्टार्ट जाल्या 100% हय आनी लास्ट 6 वर्सां तुमी आहा इंस्ट्रक्टर म्हणून ना हांव 2 वर्सां जाले तेच्या पयलीं पयलीं अमित नायक म्हणून आशिल्लो आनी कितले जाण आसा तुमी एकटेच आहा काय हांव आनी इलेक्ट्रॉनिक्स होता दोग जाण 45 लोकांक हें करता मॅनेज ना करता ते इलेक्ट्रॉनिक्स separate. separate तेजे सेपरेट ओके आनी कितें तुमचे कडेन हें कितें जॉब मशिनां जावं गाडी कशें कितें करता म्हणजे गाडयेचें आमकां जर सगळे स्पॅनर्स बी सगळे दिल्ले आसा हां. प्लस आमकां रॉ मटेरियल हां, हां. रॉ raw मटेरियल material. ऑयल बी आसा हें बी आसा सो आमी भुरग्यांक प्रॅक्टिकल दाखयता प्रॅक्टिकल भुरग्यांक तेका लागून गाडी जाय पडली ना गाडी सर आमी आमचेच यूज करता सद्या सद्या हय. दिता आमचेच सरकार use प्रोवायड तशी आमकां डिपार्टमेंटान तशी गाडी बी काय प्रोवायड करना आतां तांकां समज तूं हां. इंजीन ऑयल घालपाक जाल्यार आमचीच कार आमी यूज करता तुमी तुमी खंय प्लस शिकले हेपळय हांवें हें इंजिन हाडलें हां. ह्या इंजिनाचेर आमी प्रॅक्टीस हे करता खंयचे दीस इज टू व्हिलर एक्टिवाचेर टू टू व्हिलराचे लक्षान येयलें आमच्या पण तुमी खंय शिकले आसा हांव डिप्लोमा केला हांवें हां डिप्लोमा केला खंय गोंयान गोंयानूच गोंयान आग्नेल कॉलेज यू आर एन गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आमचे सर कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस Contract. कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस सर्व शिक्षा आणि अंडर हो आसा. समजू शिक्षा समजू स्टुडंटाक शिक्षा फूल डे तुमी हांगासर घेता हय. 45 भुरगीं एकोमोडेट जाता हितून हांगा न्ही सर आमी थियरी वयर घेतात आनी मागीर प्रॅक्टिकली बी आमी वयर आनी सकयल भायर घेता भायरूय घेता, हय, भायरूय घेता म्हणजे जाता adjust हय, जाता. जाता adjust. भुरग्यांचो कल कसो आसा शिकपाचो आसा सर बरो आसा कित्याक की ग्रामीण भाग हय म्हणजे भुरग्यांक तांकां चड इंट्रस्ट आसा म्हळ्यार आमगेले प्रॅक्टिकल जाता न्ही हां, सर म्हणून प्रॅक्टिकल interest म्हणटकच आसा. भुरगीं चड इंट्रस्टान मातशी घेतात आतां सद्या सुटी आहा हय सद्या सुटी केन्ना जातले परत ना 11th आसा 11th तांची भुरग्यांक सुटी टुवेल्थाचे हय. ओके आतां मागीर तेका लागून आतां पळय आर्ट्स मागीर जाता थियरीच जाता थियरीच जाता. भुरग्यांक Practical ग्रॅज्युएशन जाता ती स्कील एकूय नासता ना. म्हणून गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया अंडर स्टेट ऑफ गोवा तेणी हो स्कील बेस्ड सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस केला आनी न्यू एज्युकेशन पॉलिसी सुद्दां कितें आसा जाय तितले स्कील बेस्ड सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस करपाची भुरगीं ग्रॅज्युएट Practical, जालो practical. तेका थियरी आसता Frustrated मागीर नाका ना. जावपाक म्हणून ते ते तरी
तो एम्प्लॉयमेंट स्वतःचे कॉस्ट करा आनी जोडा हो ते म्हाका जावंक शकता सांगपाक न्हू तो. बरें आतां आमी इलेक्ट्रॉनीक हितून येवया थँक्यू तुमी हांगासरले मडगांव तुमी कितें हें तुमचें आमचो इलेक्ट्रॉनिक्स सेक्टर जॉब रोल आसा फील्ड टेक्निशियन आनी कम्प्युटींग वेरिफायर. ह्या जॉब रोलाकडून जे प्रॅक्टिकल सांगता डेस्कटॉप कसो ओपन करता कितेंय जर रिपेर आसा कितेंय मेंटेनन्स आसा कशें करपाचें त्या से अबाउट इट I feel that it is very important for our students because this latest technology has greatly helped them with their studies also. And these have helped them to update their knowledge and they can learn many things which they could not find. हिंदी है हिंदी सेक्टरान कितें जाता मोस्ट ऑफ द स्टोरीज आसता नॉवल्स आसता हां. पयलीं कितें जातालें टिचर वाचताली आनी भुरगीं आयकतालीं सो इट वॉज व्हेरी बोरींग. आतां स्मार्ट क्लासरूम्सा वयल्यान त्या इनिशिएटिव्सा वयल्यान भुरग्यांक खूब बेनिफीट जाता. मोस्ट ऑफ द स्टुडंट्स आतां ते आतां 12th स्टँडर्ड ऑलरेडी 11th आसा तेन्ना इट वॉज व्हेरी न्यू फॉर देम. स्टोरीज ती जावन सांगताली टिचर तुमी आमकां युट्यूबाचेरच दाखया तुमी ते PPT करून हाडटा ते PPTचेरच तुमी आमकां दाखया ते बरे भशेन समजता. सो हांगा दोन मेथड तुका सायमल्टेनियसली यूज करपाक मेळटा. एक विज्युअल ऑडियो विज्युअल मेथड जाता प्लस टू टिचराचें एक्सप्लेनेशन जाता. सो थंय भुरग्यांक बरी क्लॅरिटी मेळटा आनी विज्युअली जें हरशें आमी जें सांगतालीं तोंडान ती तेंची सबकॉन्शियस मायंडान ती क्रिएट करताली स्टोरी. पूण हांगा तांकां पळोवन एक बेटर वेयान शिकपाक जाता. प्लस हें रिलेटेड जालें ग्रास्पिंग द नॉलेज जेन्ना ती प्रोजेक्टार येता. पयलीं कितें आसतालें आमी हार्ड कॉपी दिली जाल्यार आतां तांकां PPT करपाक मेळटा आनी ती आमकां स्पेशल आतां कंप्युटर लॅबान वचपाक नाका बिकॉज ऑफ द स्मार्ट बोर्ड्स आमी हांगाच करपाचें. तेच्यान भुरग्यालो बी कॉन्फिडन्स वाडटा. एक भुरग्याक खंय ना खंय आसता की आपूण जें शिकलां तें सांगता तेन्ना कित्याक आपूण विसरत काय पूण जेन्ना ते थ्रू अ PPT कितें एक्सप्लेनेशन दिता पॉयंट्स थंय ते मेन्शन करी तेंचे कम्फर्ट झोनान जावन ते कशें प्रेजेंट करपाचें. सम ऑफ द स्टुडंट्स आर देर ते कितें करता डायरेक्ट पिक्चर घालता आनी ते डिस्क्रायब द पिक्चर. बट दोज हू आर इन द मिडल कॅटेगरी ऑफ या मेमरी ते यूज करतना पॉयंट्स बरयता. सो कन्विनियंट सगळ्यां खातीर आसा. आपल्याच्या नॉलेजी प्रमाणे सगळें कन्विनियंटली यूज करता आनी भुरग्यांक खूब बेनिफिटूय जाता. सो हे आमचे इनिशिएटिव्स आसा ते टिचर आनी एक आमकां तुमकां विचारूंक शकता की हो जो बाळी जो भाग आसा तो टोटली ग्रामीण भाग आसा. ST कम्युनिटीचे लोक खूब आसा हांगासर स्टुडंटूय आसा. विलेज सिटी लेवल म्हणटले मडगांव तुमकां लागीं पदर म्हणजे भुरगे जे थंय शिकता मडगांव शिकता शहरांत शिकता तेच हांगासर तुमी शिकयता म्हणजे खंय तरी भुरग्यांक तुमी ते लेवलाचें शिक्षण हांगासर दिता म्हणजे समाधान आसा काय दिसता तुका? हय कित्याक पयलीं जशें आमी हे टॅक्नॉलॉजी नासतनाय आमी शिकयल्ली आसा आनी टॅक्नॉलॉजी आसतनाय शिकयल्ली आसता. पयलीं फॉर एग्जाम्पल म्हाज्याच टायमाचेर जर आमी सांगता जाल्यार आमी सायबरान वचून इन्फॉर्मेशन हाडटालो तो एक मनीस आसतालो हांगा तो आमकां काडून दितालो. आमकां रिडय करपाक चड एक्सेस नासतालो काय ना. सिटी एरियांत आतां पयलीं साकून दे आर एक्सपोज टू द इंटरनेट. पूण आतां हांगा जशें इंटरनेट येयला आनी आमी भुरग्यांक वायफाय कनेक्शनूय आमचें फ्री आसा. सो ती भुरगीं ते प्रोजेक्ट स्वता वाचून नॉलेजूय वाडटा आनी ते फील कॉन्फिडंट ते कितें दिलां तें आपणें अशेंच दिलं न्ही. तेजेर रिसर्च थरो रिसर्च करून ते कितें प्रोजेक्ट वर्क करपाक सुद्दां आमी एज सिटीची भुरगीं आसा केपेबल तशें आतां आमचेय भुरगीं केपेबल जाला. सो दे आर मोर कॉन्फिडंट. तुमी आतां टिचर तुमी खंय नॉलेज घेतलेली हेची सगळी डिजिटलाची डिजिटल बोर्ड यूज करपाची म्हणटात. बोर्ड यूज करपाची जेन्ना बोर्ड इन्स्टॉलेशन आशिल्लें तेन्ना आमकां एक बारीकशें वर्कशॉप आशिल्लें तेन्ना सांगलें आनी फ्यू आसते थ्रू इंटरनेट आमी बीन यूज करता ती नॉलेज तशी मेळटा. म्हणजे आतां तुमी आमी सांगूंक करता की पाळकर कॉलेजा बद्दल सांगपा जाल्यार कॉलेज बरें आसा. टिचर्स बी आमकां खूब सपोर्ट करता. कितले फावटी डावट विचारलो सॉल्व करून दाखयता बरें करून समजून सांगता. फॅसिलिटीज बी भरपूर आसा आनी पयसल्यान स्टुडंट्स येता आनी शिकता. सो आमकां बरें सगळे फॅसिलिटीज बऱ्यो मेळटा.